Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें सोलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm chapter 143 verse 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरणा येता. Psalm chapter 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरो. Psalm chapter 143 verse 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. Chapter 5 verse 1. सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. Psalm chapter 5 verse 2. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकोन घे, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करता. Psalm chapter 5 verse 3. सर्वेस्परा सकाळच्या वेळा तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळा म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. Psalm chapter 7 verse 1. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजे ते हांव आसरो घेता. Psalm chapter 7 verse 10. देव म्हजी डाल तो म्हाका राखता, प्रामाणीक काळजाच्या मनशाक तो सांबाळता. Psalm chapter 7 verse 17. सर्वेस्पराच्या नितीवंतपणा खातीर हांव तुका अर्गां दिता, पोव वर्त्या देवाच्या नांवाची हांव स्तुती गायता. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणा येतात ती सुभागी. John chapter 1 verse 1 to 14. वेळा काळा पूर्वी सोबदू आसलो, सोबदू देवा सवे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, पगार देवा वरवीं. आनी सोबतू मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.